सगळ्यात पहिली कासावली ग्रुपाक तांच्यांनी 49 वर्सां कंप्लीट केली. सातत्यान 49 वर्सां फाटल्या ते पळय कार्य करत आसात विथ डेडिकेशन एंड सॅक्रिफायस. तांचे बद्दल तांकां परबी, कारण हे खूब कठीण काम. पयलीं म्हणजे एक एडिक्टाक हाडप आपल्या ह्या ग्रुपान आनी ताजेर त्या नंतर ताका कन्विन्स करप आनी ह्या ग्रुपान ताका दवरप. एक फॅमिलीच सेव जायना, एक फॅमिली, एक वाडो जशें आणि एक आमचे स्टेट आनी आमचे राज्य आनी कंट्री सेव जाता. आज आमी पळयलां घरां उद्ध्वस्त अशीं जातातच सोऱ्यान, पण इमिजिएट जे पळय आमकां दिसता की डेली आमी पेपरार वाचतात की खंय तरी वॉटरफॉलार एकटो कोण तरी मेलो, एक्सिडेंटान कोण तरी गाडी मारली, हिट एंड रन केलो आनी गेलो. सो हे जर इन्सिडंट पळयले जाल्यार तातूंतले 99% ऑफ द केसीस जो पळय केसीस जाता त्यो आल्कोहोला खातीरच जातात, जावं ते एक्सिडेंट जावं बुडून मरपाचें प्रकरण. कारण जर तूं सोरो घेना जाल्यार ह्यो गोश्टी जावप कठीण. तर आमी जाणात की माननीय प्रधानमंत्रीन एक मोहीम चलयल्या नशामुक्त भारत म्हणून, जी आख्खे इंडिया भर ताची मोख आसा की 5 वर्सांनी आमी नशामुक्त करतले भारताक. आनी त्या खातीर सरकारूय बरो खूब प्रयत्न करता. आनी अशे संस्थाक हांव म्हणटा, अशे संस्थांनी सरकाराचो आदार घेवचो आनी जाता तितल्या आय वूड से ईच वन टीच वन म्हणटात पयलीं. एक मनशाक जर दुसऱ्या मनशाक सोऱ्याचे दुश्परिणाम जर सांगले, त्या मनशान तिसरे सांगले, अशें करून प्रत्येक गांवांत प्रत्येक मनशा पर्यंत ही मेसेज पावपाक शकता. डिस्कस करून आमची कुट्टाडीची संस्था आसा ती कशी चालू करुया, लोकांक आमी कशें कन्विन्स करून आमचे कितें सोरोपी जाता काय कशें कन्विन्स करून आमचे लागीं जाता जाल्यार जरूर. आज इतलो बिजी आसतना सर, उपकारी तुजे इतलो बिजी आसतना तूं आमच्या एका फंक्शनाक पावलो. देव थँक्यू सर. कोण बरो ना, कोण बाबा सोरोप पिवन पडला, ताका घेवन हांव मेडिकलाक वचपी. हाका लागून म्हाका उगडास येता की आमचे जे भाव कासावले ग्रुपाक जे 49 इयर्स केले त्या मेंबरांक अर्जंतान देवभर म्हणटा तेणी खुशालकायेन आमी सगळे मुखार सरून 49 इयर्स कासावले ग्रुपान सेलिब्रेट केले. आनी हांव आज उगडास करता आमचे संबंद वालफ्रेड आतां सर्जीस वालफ्रेड आतां तेणें हो ग्रूप बोडलो आनी आल्कोहोलीक एनॉनिमस पुन्हा ताका मॅसेज मेळटली गोंयांत हाडली आनी आज आख्खे गोंयांत ती शायन जाता. ही संस्था वर्ल्ड वायड संस्था आज गोंयांत ना, आख्खे वर्ल्ड आसा. पूण आज हांव सांगूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडिया देव बरें करून म्हणून तुमी येयले, आज डिग्निटरी तुमी पळयले, जे म्हजी उतरां सगळे डिग्निटरी येयले. फ्रेंड्स ऑफ दे आर द फ्रेंड्स ऑफ ते आल्कोहोलीक न्हू, पूण ते कित्याक येयले तांकां खबर आहा आल्कोहोलीक एनॉनिमस कितें काम करता, कितें सफरींग आल्कोहोलीक गोऱ्याब्याक कसो आदार दिता. आनी हेका लागून न्हू ते डिग्निटरीज जे आसले तेंचे कडेन आमकां आनी अवेरनेस करपाक जो म्युनिसिपालिटीचो चेअरमॅन आसलो तेणें सांगलां हाडा आपल्याच्या म्युनिसिपालिटीक पळय, आनी दुसरे आसले तेणी सांगलां आनी पळय आमचो मोविन सर पंचायत मिनिस्टरान ऑर्डर दिल्या सगळ्या पंचायतांक बोर्ड लाय. सो दीस इज द हॅपिनेस ऑफ आल्कोहोलीक एनॉनिमस. आज आल्कोहोलीक एनॉनिमस इज सादी, पूण आज हे सगळे जे फ्रेंड्स ऑफ ये आनी जे मानून घेताय आनी आमकां आदार दिताय न्हू, आमकां अर्जंतान देव बरें करूं म्हणटाय. कित्याक ही एकूच मॅसेज हांव भुरग्यांक युथाक दिवपाक सोदतां. जेन्ना हांव 19 वर्सां आसतना सगळ्या भोंवतालो, खेळटालो, नाचतालो, पॉलिटिकान पडटालो आनी तेच बराबर हांव 4 वर्सां भितर एक बेबदो जालो आनी म्हाका यूज केलो सगळ्यांनी. सो आज हांव मॅसेज दिवपाक सोदतां युथाक की हांव कितें त्या मनशाक यूज कोताय आनी यूज केलो तुजी फॅमिली साफर जाता, तुजो घराको फॅमिली साफर जाता. आनी देर इज नो मेडिसीन. आज डॉक्टर आसले माचयेचेर आनी ते सांगताले की हेका मेडिसीन ना, वेर डू आय गो फ्रॉम हियर. तेन्ना ते डिटॉक्स कोताय आमकां आनी देल एडवायज अस गो एटेंड आल्कोहोलीक एनॉनिमस मिटींग. सो आज आल्कोहोलीक एनॉनिमस आख्खी वर्ल्ड वायड संस्था आनी तुमकां हांव कागदांतान देव बरें करून म्हणटा तुमी इतले वगत रायले आनी मॅसेज दुसऱ्या पावोवपाक. आनी कोणाचें कितें तरी आहा आमचे कासावली ग्रूप संडे आनी ट्युजडे मिटींग जाता, येवचे आख्खे गोंया बऱ्यो मिटींग आहाय. आनी एक पाटी कागदांतान देव बरें. आल्कोहोल एनॉनिमसाक आयज 49 इयर्स जाले आनी 49 इयर्स कार्य चलोवपाक म्हणल्यार नॉट सो इजी.
कितलेच तरी खरंच तांकां सल्यूट दिवपाचो जे फावंडर मेंबर आहा तेंच्यांनी हो चलयलो हो आनी हो गरजेचो गजाल म्हणजे वास्को शहरान नाल्यार गोंयांत आल्कोहॉलीक म्हणजे खूब जाणांनी आपल्याची फॅमिलीक वा तसां घातले घरां पाड घातली हे सोऱ्या खातीरूच तर ह्या 49 वर्सान तेंच्यांनी बरें कार्य करून कितले जाणांचो सोरो सोडलो तो तांकां खरें देवाचो आशिर्वाद आसपाचो अशेंच तेंच्यांनी कार्य फुडें व्हरपाचें तेंच्यांनी जशें आमकां आतां मेळ्ळें जाल्यार रुकोजीन बाबा सांगलां ऑफीस जशी तेंच्यांनी खूब एरियान घातल्या मडगांव जावं वास्को जावं आनी ताका आमी सांगलां जशें आमचे म्युन्सिपालिटीन आमचे जे लेबर आसता ते मोस्टली 90% सगळे आमचे लेबर पिता कित्याक सकाळीं जेन्ना तांकां पिना जाता ते म्हणटा आमकां गटरान नाल्यार सिवरेजीन चलपूड देंवपाक जायना ते आनी खंय तरी ते यंग एजीचेर पिड्डे जाता मोर दॅन 30 or 45 इयर्सां तेंचे लायफ आसता खंय तरी तांकां एक भंय निर्माण जाल्लो आसा आपूण पिना जायना म्हणून पूण हे जशें ते आतां म्हणटा जशें मिटिंगेक आपयले आनी एक बरी गजाल म्हणजे लोकोजिनान जेन्ना म्हाज्या ऑफिसान येयलो आनी तेणी म्हाका सांगलें तूं ह्या कार्याक यो मातसो आनी हांवें ताका हय म्हटल्यार तेणी पयलीं म्हाका सांगलें हितून कांय दिवपाचें ना डोनेशनां बी दिवपाचें ना पूण हांवें फर्स्ट टायम म्हाज्या करियरान एज अ पॉलिटिशियन आमचे कडेन कोण येता तो पयलीं मागता डोनेशन पूण हे पयलें बऱ्या कामा खातीर विथावट डोनेशन आयज पयलीं आपोवपी म्हणजे आमचो लोकोजीन बाब जेणी हें कार्य फुडें व्हेलां 49 इयर्स ताका खरी शाबासकी दिवची आनी आमच्या वास्कोन कितें ताका मदत जाय जाल्यार हांवें सांगलां आमचें ऑफीस आसा आमचे लोकांक हांव आपोवपाचें हांव काम करता तूं तेंचें बरें कार्य करता तांकां तुका फुडें साकार करता म्हणून इतलेंच सांगता दिवपाक बऱ्या कामा खातीर खरोच वालोर दिवपाचो ही बरी कामां जास्ती मिडियाचेर येयना आनी तुमचे असले जे रिपोर्टर आसा तेंच्यांनी फुडें व्हरचे कित्याक नाका ते नॅगेटीव विडियोज येतात पूण अशें जेन्ना 49 इयर्स मनीस हे चलयता आनी ते खंय तरी दिसना खरेंच लजेची गजाल हांव सांगता फुडें कोणीय कितें घालता पोस्ट जाल्यार असलो पोस्ट घालपाचो तेंच्यांनी बरें कार्य 49 वर्सां चलयलां लोकोजीन बाबाक तुका खऱ्यान मनाक आसून देव बरें करूं वी आर देअर विथ यू वी आर ऑलवेज विथ यू आनी तुमकां हेल्प करपाक कितें जाय जाल्यार वाचून आमी तयार आहा थँक्यू Vera Carvalho and I'm from Belgaum. And I, as a friend of Alcoholics Anonymous, म्हाका हे संस्थेवर जायतें सांगचें दिसता आयज तांकां पयसो देर हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता ऑन 49th एनिवर्सरी ती न्हू ही संस्था अल्कोहॉलिक एनोनमस जायतो बरो वावर करता आनी ह्या वावरांत हितूलो हुस्को दाखयता एक पिडेस्ट म्हणजे हांव जाता एक अल्कोहॉलिक मनीस एक दुयेंत मनीस म्हणाय सो हे संस्थेचो सापर जाता तेन्ना ही संस्था त्या मनशा सोबीत चड हुस्को दाखयता आनी केशे भाशेन त्या मनशाक वो त्या पिडेस्टाक जावं त्या आमची बोर्ड भाव सो ताका हाडून त्या आपणागे मिटिंगे हाडून ताका ती हें कोताय ताका समजण दिताय आनी ते गायड कोताय आनी जायते घराचे पासून तेचे बरो वाड दिला दाखयला आनी जायत्यो फॅमिलीज आयज हॅपी आहाय भुरग्यांक सांगाता आयज हांव तें केरीत भाशेन देव बरो कर म्हणटा कित्याक लागून जायत्या घराच्यांनी तें खुशालकाय दिल्या आनी हांव सांगो सोदता ते केन्नाय कोणाक कोणें एक पयसो घेयनाय न्हू कोणाक पयसो दिनाय सो हांव मागोता देवा कडेन ताका बरी भलायकी दिवची हो बरो सदांच अशें फुडें व्हरपाक आनी चड आनी चड फ्रेंड्स तें एड जावचे कित्याक ही मॅसेज सगळें पावपाक जाय तें सांगून हांव तुमकां देव बरें आयज हांव सद्या आमी कांसावली गांवांत आसा आनी हांगासर आयज अल्कोहॉलिक एनोनमस कांसावलींग ग्रूप हाणें आयज ऑर्गनायज केल्लो आसा आनीक तांकां 49 इयर्स भरता एनिवर्सरी जाल्लो आसा आनी तेणें म्हाका आयज गेस्ट असो आपयल्लो हांव पयलीं सद्या तांकां काल जाणता देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज हांगासर आमचे जायते गेस्ट आशिल्ले आनी गेस्ट जायते भाशेनचे आमचे अल्कोहॉलिक जे न्यूज आसा ते आमचे जे कोण सोडपी आसा ताचे वयर डिस्कशन जालें आनी जायते आमचे हांगासर भाव भयणां हांगासर आशिल्ले आनीक हाचेर डिस्कशन करता तेन्ना आमकां जायते आमचे उलयले की हांव जाणा आमचे 49 इयर्स जे आमचे कांसावली भाव जे आमचे ऑर्गनायज करता हें घडोवन हाडटा जायते भाव हे संस्थाचेर आमचे जायते जे सोरो पिताले ते भाव जायते कमी जाल्ले आसात खरें हांव तांकां कॉन्ग्रेट करता जायते भावुरता जे आमचे जे अल्कोहॉलिक आहा तांकां बरें करपाक हांव तांकां कॉन्ग्रेट करून खरेंच
आमकां आतां दिश्टी पडटा हांगासर कितलोसो आमचो हांगासर भाव जे सोरो पिताले जावं दादले जावं बायले जावं त्यो जायत्यो हांगासर येवन ताणें आपले टॉक दिल्लो आसा कशें कितें जालें ताका लागून हांव तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक हांव सांगूंक सोदतां हांव जाणा हांव धाकटोच आसतना म्हजो पाय जेन्ना भरपूर पितालो आनी म्हजे मांयक भरपूर मारतालो आनी मांय मारता म्हणून मांय आमच्या शेजाऱ्यागेर वचून रावताली. तो म्हाका उडास येता खरेंच हे सोऱ्यान हांव तर म्हाका सोऱ्याची तर हांव केन्ना पिवंक ना आनी म्हाका तितलें एक्सपिरियन्स ना तरी आसतना हे हांव मागता आमचे कुट्टाडे गांवांनूय एक संस्था आसा. आतांच म्हाका रघुपती भावान सांगलें ती संस्था चलोना म्हणून पूण हांव जाता ते भाशेन म्हणजे तुमकां खबर आसा म्हजी कितली संस्था आसा पूण ही संस्था बंद पडल्या कुट्टाडची जी संस्था आसा ती बंद पडल्या. ती कित्याक पडल्या कित्याक लागून कमी पडल्या हेंवूय हांव कुट्टाडे गांवांत आमचे जे संस्था आसा ती उबी करपाक परत आमकां जाग्यार हाडपाक हांव आमच्या रघुपती सराचो तशेंच आमचे पाटील डॉक्टर पाटील आसा ताचोय आदार घेवन ही संस्था परत आमच्या लोकांक जाता ती भाशेन जे आमचे कोण अल्कोहोलीक आहा तांकां हांव बरे भाशेन आमकां जाता ती भाशेन हांव तांकां हेल्प करूंक भावतलो. हांव सोजमतां रघुपती सर तशें आमचे पाटील सर डॉक्टर ते म्हाका हेल्प करतले हे आमच्या लोकांक जाता ती भाशेन लागीं हाडपाक. आज अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस कन्सोलिंग ग्रुप हाका 49 इयर्स कंप्लीट जातात. ह्या मायलस्टोनाक लागून तांकां एक मोठी परबी. आज अल्कोहोलिजम हे खूब स्प्रेड जाल्लें आसा एंटायर स्टेट ऑफ गोवा तशेंच आमच्या कंट्रीन सुद्दां आनी प्रत्येकान एक अवेरनस करपाक जाय प्रत्येकान एक आपले परी एक पावल उचलपाक जाय की स्पेशली इस्कॉलांनी कॉलेजींनी किंवा वेरियस इन्स्टिट्यूट्सांनी ही मॅसेज पावपाक जाय की फर्स्ट ऑफ ऑल अल्कोहोल ताजे परिणाम कितें जातात आमच्या बॉडीचेर कितें जातात सोसायटीचेर कितें जातात क्रिमिनॅलिटी वाडूंक शकता आनी कशे तरेन आमी हे प्रिवेंट करूंक शकता कित्याक वन्स युअर एन अल्कोहोलीक न्हय यू गेट एडिक्टेड टू इट इज लायक अ डिजीज इट्स अ क्रॉनीक डिजीज म्हणटकच एकदां अल्कोहोलिजम जालें म्हणटकच मागीर कितें करपाचें तो त्या वेळा अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस ह्या ग्रुपाची मोठीच एक भुमिका आसता तेन्ना बिकॉज रिलॅप्स इज व्हेरी कॉमन रिलॅप्स इज कॉमन आफ्टर ड्रिंकींग एंड स्टॉपिंग द ड्रिंक्स म्हणटकच रिलॅप्स न जावचें किंवा 2 रिलॅप्सा मदलो पिरियड चड मोठो जावचो त्या वेळा कोण तरी ग्रुप कावन्सिलींग जाय पडटा आनी त्या ग्रुप कावन्सिलिंगाच्या वेळा अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस ह्या ग्रुपाचो मदत जाता. आज जशें अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस कन्सोलिंग ग्रुपाक 49 इयर्स कंप्लीट जातात तशेंच 1 वर्सा पयलीं अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस ओन्ली फॉर लेडीज तांचो ग्रुपूय स्टार्ट केल्लो हांगा आनी तांकां आज 1 वर्स तांकांय एक पुराय जाता. आज ऑलमोस्ट 39 to 40% ऑफ क्रॉनिक अल्कोहोलिजम इज ऑल्सो सीन अमॉंग डिफरंट सेक्सीस हे सगळे पळयल्ले आसता जशें दादल्यांक जाता तशें बायलांक जाता पूण आज गोंयांत बायलांक लागून खंयच एक आदार असो ना ताका लागून हांव एक कन्सोलिंग ग्रुप तांणी वुमन्स ग्रुप सुरू केलो आनी वुमन्स ग्रुप सुरू करतकच इट इज रन ओन्ली बाय विमन हू आर एक्स अल्कोहोलिक्स. सो एक बायल मनीस एका बायले कडेन आपलें मन उगडें करून खरें कितें आसा तें सांगूंक शकता तेजे कडच्यान आदार दिवंक शकता आनी आमी I believe very much that if you empower a woman, if you strengthen the woman, the entire family can improve, the entire village can improve, and so will our country will improve. Thank you very much. ही मॅसेज मेळ्ळी अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस ते अटेंड जाले मिटिंगी बाब सिल्वेस्ट्रा एम ताणें ताका ही मॅसेज दिली बसयलो रूम एक वक्त खुद इस लत का शिकार थे उन्होंने हमें दिखा दिया कि मुमकिन तो दारू से पता नहीं कहीं गुना वो मुझे आनंद देता है. एपिसोड टेलीकास्ट होने के बाद अल्कोहलिक्स एनोनिमस की हेल्पलाइन पर पूरा मैडम लेकिन उसके लिए पहले जिंदगी होना जरूरी है. शराबियत एक ऐसी